प्रस्तावा उपरांत ल्हानशे 1.5 मिनटाचें क्लिपिंग आसा कितें तें प्रस्तावान दिलां तें जेजू तेका कितें थोडे लायव्ह आनी थोडे संबंध जाले क्लिपिंग्स घालून व्हिडिओ आमी घालतले हांव ताचे उपरांत त्या सुनियाळाचेर तें गीत आमी गायतले त्या दिवस प्रस्तावान आनी उपरांत इल्लेशे व्हिडिओ क्लिपिंग्स आनी ताचे उपरांत गीत आमी गायतले हांव ताजे काही टिमा प्रकार ते वेता तुमी जाय तेन्ना हे बरें करना पळय क्रिश्चन गरजे म्हणून विनंती. जेजूच्या जल्माक वेळी सरकार बोडवे भोव संतोष पावले आनी उमाळ्यांनी बरोवन मधुर ताळ्यांनी गायले. देवदूताक जल्मल्ल्या देवपुताक वचून देवाक महिमा दिली. तो तारो शांती कुंवर आनी सगळींचे राय देखून ताची महिमा तांणी वाखणतली. देवदूताची प्रतिक्रिया आनी सगळींचे वातावरण कशें आसाचें म्हणून आमी आतां पळयतले. उपरांत आमी गीत गावया आयज देवदूतांचे गायन. जन्मा वेळार सर्ग संतोषलो आणि भूमीर शांती पसरली आणि या वेळार गोड्यांक ही खबर मेळ्ळी आणि ते संतोषान नाचले.
तारोक जल्माले घडीत गोवळ्यांक संतोष दिले. गोवळी त्या बाळकाक देखून अत्रे गांडवले. उदेंतीचे त्रिगराय बाळका जेजूक भेटोवंक आयले. बाळका जेजूक तांणी नमान केलो. आतां आमी हें दृश्य पळयुया, मागीर गीत गावया एक प्रशांत राती. क्रिस्ताचे जनन नव्या सुरवात खंतीन दुखीन आशिल्ल्या परजेक सोकासाय
सुटका आनी संतोष बसयता. आमकांय ह्या अनवरांतले पिडेंतले कश्टांतले निवारो नव्या भरवशान जियोवंक साध्य जातले. आतां मोठे आमी चित्रण पळोवया. हाचे उपरांत गीत गावया भरवशाचे किरण.
बाळकातय सरपरचा संतोषान बाळकाक देखूंक आशेतात नमान करूंक अत्रेकतात सर बावार्थी सगळ्या संवसारात बाळकाक भक्ती नमान भेटयतात तर आमी येस बाळकाक नमान करून गावया गीत भावार्थ्यानो येया देवपूत मोरयेद्वारी जन्मलो कितें करूंक पावतलो ते मोरी आपल्या काळजांत दाटयता तो दिश्ट दितलो आयकाशे करतलो
मेल्ल्यांक उठयतलो आनी हेर सबारातय महिमा करतलो. ते मोरी आपल्या काळजांत दाटयता. आतां आमी ल्हान चित्रण पळोवया. ताचे उपरांत मेरी डिड यू नो म्हणलें गीत गावया. या भक्तीक मागण्या वेदीन भाग घेतल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. तशेंच गायन केल्ल्या युवा गायन मंडळीक तुमकांय देव बरें करूं.
हांगासर मागण्या विधी आनी तशेंच क्रिसमस गायनां ती सोंपतात कॅरल सिंगीक खातीर जालें आनी उपरांत मिसाची मांडावळ 5 मिनटाचो विराम तो आसा. ह्या वेळा परत हांगासर आमी त्या इलेक्ट्रॉनिक बोर्डाचेर थोडी क्रिसमस कॅरल्स रेकॉर्डेड आमी घालतली आनी मिसाक 5 मिनटां तयार जातासर परत मिसाची सुरवात सर्वांनी भक्तीपणान मिसा बाकीयांक खूब आशिल्ल्यानी हांगासर मुखार बसका आसात आनी मुखार येवन बसका देसय म्हणून तुमचे लागीं विनंती आनी परत सर्वांक सहकार दिवंक तुमचे लागीं विनंती. तशेंच मिसाचें लायव्ह टेलिकास्ट फेसबुकान आमी घालता आनी तुमकां सांगूंक आसलें जाल्यार तुमी तें पळोवंक आमच्या भुरग्याच घरांत तुमी आतां मॅसेज ती दिवयेत. फेसबुकाक लायव्ह आमचें केलें आमचो ग्रूप तो आसा फेसबुकान थंयसर आमी तें लायव्ह टेलिकास्ट दितली.